आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदीं जियेलो म्हणून जेजू विशीं उलयिल्लो सुवार्तेकार जुआंव आज जेजूच्याच तोंडांतल्यान जेजूची ही वळख वपारी बरीत रितीन आमकां करून दिता. बकऱ्यांचें दार राजरस्त्या बरी रुंद न्हय, तें अशीर आनी तपकट, तें ल्हान. ह्या ल्हान दारांतल्यान रिगूंक जायतें ल्हान जायचें पडटा. कोरो गवळी मात्र ल्हान दारांतल्यान बागवोन बकऱ्याशी वचूंक शकता. हे दिशेन पळयतना जेजून आपणाकच बकऱ्यांच्या ल्हान दारांतल्यान भितर सरच्या गवळ्याक सरी केलो. तो देवाचो शब्द तरी तो मनशां मदें रावूंक, मनशां मदें तंबू मारूंक आयिल्लो गवळी जालो. बकऱ्यांनी गवळ्याचो ताळो आयकुचो, त्या ताळ्याक कान दिवचो, त्या ताळ्याची जोगतेपणी वळख धरची आनी गवळ्यान नांव काडून आपल्या बकऱ्यांक उलो करचें. बकऱ्यांनी तांच्या गवळ्याक मात्र आयकुचें आनी गवळ्यान शेळयांची वाट व्हरची. हें सर्व गवळ्या बकऱ्यांच्या गूंड संबंदाक आरसो जाता. कशें उंड्याच्या अचर्यांत खाण वाडिल्लो जेजू शेकी काणूस जावन आपुणूच जिविताचो उंडो म्हणालो, तेच बरी बकऱ्यांच्या दाराची वपार आपणाकच लागू केल्लो जेजू आपणाकच बकऱ्यांचें दार म्हणून आपयता. अशें जेजूचो ताळो आयकुंच्यांक, ताच्या पाटलावदारांक, ताचेर सत मानतल्यांक हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण, बरोडून तुज्या मापान ते मेळो म्हूण ही उतरां लागू.